प्रितीच्या बाबा भयणीनो, तुमकां सगळ्यांक कुरपेन बरो दीस दिवं. हाय जेन्ना आमी ह्या मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेतना केरीत भाशेन आजच्या दिसा हांव कुटुंबा पासत मागोवंक सोदतां आनी ही मिसाची भेट कुटुंबा पासत भेटूंक सोदतां. तेच बरोबर हांव उगडास करतां आजच्या दिसा केरीत भाशेन पापा आयरिस आनी मामा लावरा आपल्या लग्नाच्या दिसाचो 23व्या वर्साचो उगडास करता. तेच बरोबर जॉसलिन आनी बॉस्को, ऑस्टिन आनी रॅल्सी आपल्या लग्नाच्या दिसाचो 5व्या वर्साचो उगडास करता. तांचे बरोबर आमच्या कुटुंबाचे पासत आमच्या कुटुंबाची वांगडी आपले कुटुंब चलोवंक कुटुंबाच्या वांगड्यांक सांगात करून परदेसान वावर करता. भाव ऑस्टिन आपल्या कुटुंबा पासत कुटुंबाक सांगात दिवंक परदेसान वावर करता. तशेंच आमची जायती भावां भयणां आमची लागशिल्लीं कुटुंबाक लागून परदेसान आसा तांकां बरी भलायकी आनी देवाची राखण जंय ती काम करतात थंयसर. आनी आमी जाणात कुटुंबाक जायते तरेचे खोस येतात. जेन्ना आमी ह्या अवताराक बात दिल्ली सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन लग्नीक जिविताची आमी यात्रा करीत आसा. जायत्यांनी ही यात्रे सदांच विश्वासीपणान सांबाळल्या आनी यात्रेक फुडें वचूंक आमकां देवाची कृपा जाय. आमच्या लग्नीक जिविताची कुटुंबान जियेतना तरेतरेच्यो अडचण्यो येतात, आडकोळी येतात, वयर सकयल जाता कुटुंबाच्या वांगड्या सोबे आनी हे वायट पयस करूंक समजिकायेची मोहिपासान जिवूंक आमकां जेजू मारता. तशेंच आमचे कुटुंब जेजूच्या पांयां दोळा दवरुया आनी आमच्या कुटुंबाच्या वांगड्या पासत आमी मागुया आनी खुशालकायेन आनंदान भक्तीपणान ह्या मिसाच्या बलिदानान आमी वांटो घेवया. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवीं आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. मनीस आमी अस्कोत. मनीस सोयंबाचे अस्कोताय आमच्या जिवितांत आसात. कुटुंबान जियेतना मोगान जियोंक आमी निर्णय घेतात एकामेकाक भोगसूंक. पूण जायते फावटी मनीसपणाचे अस्कोतेक लागून आमी कुटुंबान जियेतना एकामेकाक दुखयल्यात आनी जायते फावटी एकामेकाचो राग द्वेष आमच्या काळजान आमच्या मनान दवरला. हे पासत काळजांत जेजूची कृपा आनी काकलूत मागुया. काळजांत दूख दवरतल्यांक भोगसोडे दिवच्या तुका बापान धाडला. सोम्या काकलूत कोर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. आमचे खातीर विनवती करच्या तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. सोर पोतेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसूं आमकां सासणेच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. भोव मोगाळा बापा, तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तुवें आमकां पातकांतली सोडयली आनी तुज्या स्वर्गी राजाची भागेदार तुवें आमकां केल्यात.
आणि तेच बरोबर ह्या मिसाच्या बलिदानान वांटो घेवंक तुजी कृपा आमकां दी. त्या आमच्या जेजू क्रिस्ता उदेशी जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासनाक. आमेन. पयलें वाचप. दोनताच्या इतिहासा वेलें वाचप. तो रस्सा थांव तारवार बसून आमी नीती सामोर्टासायेक गेल्या आनी दुसऱ्या दिसा नियापोलीक आनी हांगा थावन आमी फिलिपेक पावल्या. त्या मासेदोनियाच्या जीच्या तें मुखेल शार आसलें आनी रोमकारांचो एक जमो थंय रावतालो. ह्या शारांत थोडे दीस रावल्या उपरांत सोनवारा दिसा आमी त्या शाराच्या दारवंट्या भायर नोदीशी गेल्या, कित्याक ती मागणें करची स्वात म्हूण आमी आयकल्लें. आमी थंय बसल्या आनी जमातीक आयिल्ल्या बायलां कडेन उलोवंक लागल्या. ताचे मदें लिडिया नांवाची देवाक भोसपी एक बायल आमकां आयकताली. ती तियातीरा नगरांतली आसली आनी थंय जांबळ्या रंगाच्या लुगटांचो धंदो करताली. पावलू सांगतालो तें आयकूंक सोम्यान तिचें काळीज उगडलें. तिका आनी तिच्या कुटुंबाक पवित्र स्नान दिल्या उपरांत तिणें आमचे लागीं अशें मागलें, हांव खरेपणी सोम्याचेर भावार थेवता म्हूण तुमी मानून घेतलां जाल्यार आमगेर रावूंक येयात आनी आमी वचूंकूच जाय म्हूण तिणें नेट केलो. देवाचें उतर हें, देवाचो व्हड उपकार. शुभ वर्तमानाक आमची काळजां मनां तयार करूंक या. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. जुआ परमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. हांव बापा कडसून तुमचेशी एक शारोती पाठयतलो. तो बापा सून नेगजोता आनी देवा संबंदी सत उगडापे करता तो आत्मो. तो येतलो तेन्ना तो म्हजे विशीं साक्षी दितलो आनी सुरवातेक थावन तुमी म्हजे सांगाती आसा देखून तुमी म्हजे साक्षी जातल्यात. तुमचो बाबाट दोन दळोना जावंक हें हांवें तुमकां सांगलां. ती तुमकां देवस्थानांतल्या भायरातली. खरें म्हणल्यार असलो वेळ पावत आयलो की जी कोण तुमकां जिवेशी मारतात ती आपूण देवाची भक्ती करतात म्हूण सांगतली आनी तांणी बापाक आनी म्हाकाय वळखूंक ना देखून ती अशें करतली. तांचो वेळ पावतोच हांवें तुमकां ह्यो वस्तू सांगल्यो म्हूण तुमकां उगडास जावच्या खातीर हांवें त्यो तुमकां सांगल्यात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें.
वाखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या बाबा भयणांनो, आयचो उतराचो सेवादोर केरीत भाशेन लिडियाचो भावाट जेजुताय आनी उदारपण ओरगोड करता. तेच बरोबर पयत पुस्तक इवांजेलांत आयचो शुभ वर्तमानांत जुवांच्या शुभ वर्तमानांत जेजू आपल्या शिसांक शिडकायता. जेन्ना आमी आनी जेजूचे शीस ताचेर विस्वास करतले, ताच्या उतरा प्रमाणे चलतले, त्या वेळार जेजूच्या मरणा उपरांत कसले तरेचे कोस्ट तांच्या जिवितांत येतले हांचे वयर तांकां शिडकावणी दिता. जेन्ना जेजूच्या मरणा उपरांत तशें जे भाशेन जेजून ह्याचे सांगलां शिव वर्तमानांत, कोण परी जेजूचेर आनी तांच्या शिसांचेर जायते अत्याचार जाले. भावार्थाक वेंग मारून भावार्था पासत बरी पोरगोटणी करताले. त्या वेळार तांकां जायते तरेचे कोस्ट अत्याचार तांचेर आयले. त्या कोस्ट आनी जेजू आदींच फुडें आयच्या शिव वर्तमान वरवीं तांकां आदींच फुडें शिटकावणी दिली आनी चतूर रावूंक सांगलें. आनी आमी जाणात, जेन्ना कुटुंबान आमी जियेता, जेजूच्या उतरा प्रमाणे आमी जिवंक सोदता, तेन्ना एक गोव बायल हे पवित्र साक्रामेंता उदेशी, हे 7व्या साक्रामेंता उदेशी बासावणी घेतल्या उपरांत जेजूच्या उतरा प्रमाणे जिवूंक आपल्या कुटुंबाच्या सांगाता पावल मारता. आनी आमी जाणात, आमच्या कुटुंबान जेन्ना तुमच्या लोग्नीक जिवितांत आयज जी भाव भयणां आपल्या लग्नाच्या जिविताचे उगडास करता, हे दिसाचो लोग्नीक जिविताचो बासावणी ताणी घेतली, त्या दिसाची उगडास करतना जायते आमकां उगडास येतले, जायते चिंतना आमचे मनांत येतले. जेन्ना पयलेक लोग्नीक जिविताचे पयलेच दीस, the first early days of married life, when we moved and took a step, when you were stepping into the new world, new life in your marriage, and when we recall back, आणि आमी फाटल्या जिवितांत आमी उगडास करता जाल्यार जायते आमकां उणेपण भोगलें, दूख, खोस्ट आनी खुशालकाय बी आसा. जेन्ना एक वस्तुरी आपल्या लोग्नीक जिवितांत देवाच्या उतरा प्रमाणे चलोवंक सोदता, तशेंच एक भाव एक पोती आपल्या जिवितांत देवाच्या उतरा प्रमाणे देव बिरांदी जियोंक सोदता कुटुंबांत. आनी जेन्ना ही बरी खबर, बरो वाव तो करूंक सोदता, एकामेकाच्या मोगान जियोंक सोदता, पूण केन्ना एकामेकाच्या गोरवाक लागून वयर सकल जाता, दूख, कोस्ट येता, तशेंच दुसरे तरेची वादळां येतात, वादळां मारीत रावतात. वादळां कोण पळय, जेन्ना एक कुटुंब दोगां जाणां आसलेली पवित्र साक्रांच्या उदेशी दोगां जातात, आनी जेन्ना हो कुटुंब बरो जाता, बरें करूंक वावरुता, एक वस्तुरी आनी एक गोरकार, एक पोती आनी पोतीन आपल्या कुटुंबान एक बरें पावल मारता, जिवितांत जियोंक सोदता. आनी जेन्ना हे कुटुंब बरे तरेन वागोवंक सोदता, बरे मोगान जियेता, पूण जायतीं वादळां आसतात, वादळां मारीत रावता आनी पळयता कसलें वादळ काय तरेची. दुसरो लोक पळयता, वय हो कुटुंब बरो जियेता, काय बरो मोगान जियेता. आनी आमी जाणा जे भाशेन आदाम एवेक सैतानान नाडली, ताच्या आपल्या चपक्यान घेतली आनी तांकां ताळयेन घातली. तेच परी
हे सैताना वरवीं जायती सैतान येतात वादळांक घालून कुटुंबांच्या सांद्यांक मोडूंक गोरकान आनी गोरकऱ्यांच्या जिवितांत फूट घालून जायतींच रावतात आनी घोरावो जेन्ना बरो चलता तेन्ना दुसरे तरेनी सैतानाचे ताळये घेवन जायते लोक रावता कुटुंब तुटून उडोवंक आनी आमी जाणात पयस वचूंक नाका आमच्या वाड्यांत आमच्या शेजाऱ्यांत आमच्या गांवांत देसांत आनी संवसारांत आमकां पळोवंक मेळटा कोण परीन दुसऱ्यांनी ह्या कुटुंबांत भितर सरून कुटुंबांत द्वेश घातला कसले गोंय आमी नियाळुया आनी आमच्या कुटुंबांत रोश करूंक जाता आयज जेन्ना लग्नाच्या दिसाचो उगडास करतात आमचो भाव आयरिस आनी भयण लौरा तशेंच जॉसलीन आनी बॉस्को ऑस्टीन आनी रेल्सी हांच्या जिवितान आमी जाणात आनी तुमच्या जिवितान हांवें प्रश्न केले जाल्यार जेन्ना तुमी लग्नाच्या जिविताची यात्रा सुरू केली पयले दीस बरेच दिसताले जायते दीस आनी 1 वर्स जालें 2 वर्स जालीं 3 वर्सां 4 वर्सां इत्यादीक जेन्ना हे पावल मारलें तेन्ना आमी जाणावन जायते दूख कोश्ट आयले पूण तुमी देवाक दिल्ली भास विस्वाशीपणान सांबाळीत आसात आयज आमकां पळोवंक मेळटा ही लिडिया ही कुटुंबाची उस्तोरी देवाक ती आपणायता देवाचे उतर आयकूंक जेन्ना पावलू देवाची परगोडणी करतालो आनी ती आयकता आपल्या काळजान घेता जेजूची बरी शिकवण जी पावलू दिताली आपल्या काळजान भागून दवरता आनी ही बरी खबर आपल्या काळजान दवरून कुटुंबाच्या वांगड्यांक ती वांटता आनी कुटुंबाची वांगडी ओविस्नान घेता आनी खुशालकायेन बरोवन तांकां पावलूक आनी दुसऱ्या भावार्थ्यांक आपोस्तलां दवरून वचोताना तांकां ती आमोद दिता आमचे चोरी तुका दिसता जाल्यार हांव एक विश्वास जेजूचेर विश्वास दवरताले आमचे तांय यो आमचे तांय राव हाचो अर्थ जावन आसा जेन्ना आमी जेजूचेर विश्वास दवरतात जेजूची बरी खबर हे लिडिया भाशेन आमी जेजूक आमचे तांय दवरतली आमच्या काळजान आनी आमी वांटली बरी खबर कोण परी कशे भाशेन आमी वांटूंक जाता बऱ्या कोडण्यांनी एकामेकाक भोगसून समजिकायेन हांव म्हणूंक सोदूना म्हज्या आनी तुज्या जिवितान आनी तुमच्या लग्नीक जिवितान खोस नात म्हूण आनी जेन्ना आमी जियेता एक कोरखार आनी पोतीन आपल्या भुरग्यां सांगाता सासमायच्या सांगाता जियेताना तशेंच घोव आनी बाय आपल्या जिवितान जियेताना आमचे तांय ओड सकल जाता केन्ना काय आमचे तांय वो आदोळ मारता एकामेका तांय उतरांनी तशें ओगेपणांनी आमी एकामेकाक दुखयता आनी हे सादें नॅचरल आमच्या जिवितान घडोवंकूच जाय वयर सकल जावंक जाय जेन्ना कुटुंब हाडटा एकामेकाक हाडटा चुकोन हाडटा आनी वाडटा आसतना आमी भोगसो आमी समजतात आमी मनीस एकामेका सवय चुक्यो घडटात पूण चुक्यो घडले म्हूण आमी ताका पयसावंक जायना जरी आयज आयरिस आनी लौरा तशेंच जॉसलीन बॉस्को ऑस्टीन आनी रेल्सी हे कुटुंबान जियेताना वयर सकल ताच्या जिवितान जाला तशेंच आमच्या कुटुंबान आमच्या भावार्थी सगळीं आमी भावार्थीन आमचे कुटुंब आसात आमच्या कुटुंबान जायते वयर सकल जाले जरी हांव म्हजी सवय वयर सकल जाला एकामेकाक भोगसून आनी आमी तशेंच जिवन रावले जाल्यार हो कुटुंब चलतलो हो कुटुंब जरी रागान आसात राग धरून आसा पोती आपल्या पोतीनीचो राग धरून आसा पोतीन आपल्या पोतीचो राग धरून आसा सून आपल्या सासपायचो राग दवरून आसा जाल्यार हो कुटुंब फुडें वचूंक पावतलो ना जेन्ना कुटुंबान भोगसण येना आनी आपल्या काळजान रागाक वायट चिंतना आनी अत्याचार दुसऱ्यांचे
थिका करपाचें आमच्या काळजान कुटुंबाच्या वांगड्यांचेर दवरलां जाल्यार हो कुटुंब फुडें वचूंक पावचो ना. आयज जेजू उलो मारता जे भाशेन जेजून आपल्या शिसांक शिटकावन दिल्ली. जेन्ना तूं म्हजो पाटलादार जावंक सोदता जाल्यार म्हज्या नांवान तुका जायतें सोसूंक जाय. आनी कुटुंबान तूं विस्वाशी रावतलो जाल्यार, तुज्या पोतीक आनी पोतिनी तू विस्वाशी रावतलो जाल्यार तुका जायते तरेचे कोस सोसूंक पडटले. आनी जेन्ना तूं बरे भाशेन जियेता जाल्यार जायते टाळणी येतल्यो. जे भाशेन आदाम आनी एवेक सैतानान ताळणेन घातले तेच परी आमच्या कुटुंबान जिवितान आनी लोग्नी जिवितान जायते कोस आसतले, ताळण्यो येतल्यो. जेन्ना वयर सकयल जाल्यार दुसरे दादले रावतात दुसऱ्यांक चोपक्यान घालूंक, हे कुटुंब तोडून उडोवंक. आनी आमी जाणा कुटुंब जायते बिगडतात. आयज आमच्या वाड्यान तशें देसान तशें गोंयांत आमी पळोवंक मेळटा. कुटुंब तुटून वचत आसात, तुटतात आनी ताचे आमी जाणा हाचे परिणाम कोणाचेर पडटात, भुरग्या बाळांचेर, कुटुंबाच्या भुरग्या बाळांचेर. तशेंच आमची कुटुंबान आमी एकवटान रावूंक आमी पुरोय करुया, दोस्त करुया. आनी ह्या मिसाची बलिदानान जेन्ना आमी उंडो सोरो भेटयतना आमचें कुटुंब आमी बापाच्या पांयां तळा दवरुया. आनी खेरीत भाशेन ह्या वेळार आमच्या कुटुंबा पासत आमी ओगेपणान मागुया. ह्या वेळार आमी उगडास करुया. आमच्या लोग्नीक जिविताचो पयले दीस कोण भाशेन आमी खुशालकायेन सारले तेच परी येतले ते दीस, फुडले दीस आमी खुशालकायेन आमी एकामेकाक भोगसवणें दिवन आनी आजच्या दिसा उगडास करुया. आनी परत एक पावट आमी आमची दिल्ली पावसावळी परत मोडुया. सुखांत तशें दुखांत, पिडेन तशें भलायकेन हांव म्हज्या विस्वाशीपणान जी खुणां तुका दिल्या हे मुदये वरवीं तशेंच कोरण्यांनी तशें येतले ते दीस, सुखांत तशें दुखांत, पिडेन तशें भलायकेन हांव म्हज्या पोती आनी पोतिनी सांगाता सारतली म्हूण आमी परत एकामेकाक भास दिवया. तशेंच भोगसवणी मागुया एकामेका सगळे. म्हणून म्हज्या पोतीन हांवें जायते फावटी म्हज्या कोरण्यांनी, म्हज्या चिंतनांनी, म्हज्या उतरांनी तुका हांवें दुखयला. हांव तुजे लागीं भोगसवणें मागता. म्हाका ह्या वेळार भोगोस तुजें भोगसवणें म्हाका दी आनी एकामेकाक आमी शांती दिवया. ह्या वेळार मोगाळ बापा, ह्या वेळार आमची खालतीकायेन, आमचे काळजाचे ओत्रे तुज्या पांयां तळा दवरले. आमच्या कुटुंबा पासत आमी मागोंक सोदता. तुज्या दयाळपणान, तुज्या काकलुतीन ही मागणी तूं दयाळपणान स्विकार कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. त्याच आमच्या जेजू क्रिस्ता उद्देशी आमेन. भेटोवणी. मोगाळ बाबा भयणीनो, आमी क्रिस्ती कुटुंबाची कुटुंबाचो एकूच येवन समोर पुंक हे वेदी भोंवतणी एकटवलोली आसा. आपली देणी दयाळपणान आमचेर ओत म्हूण देवा बापाच्या सोरपोदेदार बापा लागीं मागुया.
भोव मोगाळा बापा, तुजे पवित्र सुबेची खोतखोतीत मागणी आयकून घे. तुवेंच हे आवडे आमच्या काळजान घाले, तर तूंच ते शांती पावय. ही आमी प्रार्थून मागता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा आमी तुका दिनवासता आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो उंडो आमी तुका भेटयता. प्रितुमेन दिलाय आनी मनशाच्या वावरान केला तो आमकां जिविताचो उंडो जातलो. सासनाच्या सासनाक देवाक जय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा आमी तुका दिनवासता आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो दाकांचो सोरो आमी तुका भेटयता. दाखवाळीन दिला आनी मनशाच्या वावरान केला तो आमकां आत्मीक पिवण जातलो. सासनाच्या सासनाक देवाक जय. मोच्या बाबा भयणीनो, मोचे आनी तुमचे बलिदान स्वर्गदार देवा बापाक मानता तसले जावं म्हूण मागा. हे तुज्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दादावाक सर्वेस्पोर मानून घेवूं. भोव मोगाळा बापा, आमी तुका भेटयल्या हो दाकांचो रोस आनी हो उंडो जावं ती आमकां आत्मीक पिवण. तुज्या पवित्र बलिदानान हो वांटो घेवूंक तुवें आमकां तुज्या पुताच्या कोश्टांत दुखांत तुवें आमकां एक व्हड देणें फाव केलां. जावं ती आमकां आमच्या जिवितांत आमच्या कुटुंबांत आत्मीक पिवण. तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोरांताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, स्वर्गदारा आनी सासनाच्या देवा, सोरकाळी आनी सोरताय जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. त्या तुज्या अनोद सोबदा वरवीं तुवें सगळें रचलें. पातकांतली आमकां सांडोवच्याक आमचो तारोप करूंक तुवें ताका पाठयलय. पवित्र आत्म्या वरवीं आंकवार मारेचे उदोरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर खुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें खोस मरण सोंसले आनी मरणाचेर जैत व्हरून पुनर्जीवनपण उगडापें केलें. अशें ताणें तुजे कुशी पाळली आनी एक पवित्र पोरजा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतां आनी समेस्त भक्तां सांगाती तुजे मोहिमेचे किर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. तूं उंच सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पोराच्या नांवी येता ताका जय.
उंसोरही तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित, तूं सगळ्या पवितपणाची जोर. तुज्या पवित आत्म्यान धाडून ही देणी पवित कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन खोस मरून सोसूंक वेची आली ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मोडलें. हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें खास घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी मोडलें. तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतले पियात. ही म्हज्या रोगताची कास. नव्या आनी सासणी कोराचें रगत. पातकांचें भोगसोणें मेळच्या तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोतलें. हें म्हज्या उगडासा कोरात. बावार्ताचो गूड परगोटुया. जेजू मेलो, जेजू जिवोन जाला. जेजू नव्यान येतलो. जेजू मेलो, जेजू जिवोन जाला. जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काळ येवन आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सोरेस्परा की पृथ्वीचे विस्तारुले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या यादिगी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवंस धरून मेल्ल्यान ती आमच्या बाबा भयणीची काकलूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पडजोळीक मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. खेरीत भाशेन आमी मागुया आमच्या कुटुंबान जायतीं जाणां पिडेस्त आसात. खेरीत भाशेन रेल्फीची आवय पिडेस्त आसा आनी आमची लागशिणी जायतीं जाणां पिडेत आसा. जेजूची काकलूट आनी दया पेखणीचो हात आमी मागुया. आंकवार मारे देवाचे माये सांगाती बागयोन जेजूचे तिचो पोती बागयोन 2 दुदां आनी 6 काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं आमेन. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोतीदार बापा सोरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमेन.
ह्या वेळार किरीत भाशेन भक्तीपणान आनी विस्वासान जेजून जे आमकां आपल्या शिस्तान प्रार्थना शिकयलेले ते आमी परत म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी कशी सगळं जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपटो एक रायज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां टाळणे पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यान आमी बरवश्यान वतरेकता. तर आमकां तुजे उदार कापलोतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी, पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. आमेन. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोरदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाक आपोळ्यान ही सुभागी. सोम्या तुजे भितर येवचे, म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. आजच्या दिसा पासत केरीत भाशेन दिनवासुया. देवान आमकां हो दीस दिला. ह्या मिसाच्या बलिदाना वरवीं जेजू आमचे लागीं उलयला आनी ताच्या उतरा प्रमाणे जिवन कुटुंबाच्या वांगड्या सवे मोगान आनी मोहिपासान जिवूंक आमी तोसगीत करूंक आयज आमी नव्यान आमची पासावणी पसावणी आमी घेतल्या. केरीत भाशेन कुटुंबान आमी तरेतरेच्या वादळांत सांपडटाना एकामेकाक सांगात दिवंक, एकामेकाच्या आदारान जिवूंक आमी सदांच जेजूची कृपा आमी मागुया. प्रार्थुया. भो मोगाळा बापा, तुज्या पुताच्या मांसा रोगतान आमकां तुवें आत्मीक पोसण दिल्या. ह्या आत्मीक जेवणान आमी
सदांच गोठाय आनी बोळ मेळूंक आमी प्रयत्न करूंक तुजे लागीं खालतीकायेन मागता. जे भाशेन लिडियान तुज्या पुताची शिकवण मानून घेतली आनी तुज्या शिसांक तिणें येवकार दिलो, तेच परी आमी बी तुजी पुताची उतरां प्रमाण जिवंक तुजी कृपा आमकां दी. तुजे त्याच जेजू क्रिस्ता उदेशीं जो येताय आनी रासवड चलयताय सासणाच्या सासनाक आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोब्यांसूं कितें भाशेन देवाचो आशिर्वाद घेवंक आमी आयती जावया. सोर पोद्या देव बा आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन. वचून याद क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. कितें भाशेन म्हजी पोरवी मामा लौरा, पापा आयरिस, बाय जॉसलीन आनी बॉस्को तशेंच बा ऑस्टीन आनी रॅस्टी तुमच्या लग्नाच्या दिसाचेर वेडिंग एनिवर्सरीच्या दिसा हांव तुमकां पोरवी देवान तुमच्या कुटुंबाचेर भरपूर आशिर्वाद घाले आनी देवान तुमकां जी गरज आसा तुमकां दिवची देवा लागीं विनंती करता. देवान आनी तुमच्या सगळ्या कुटुंबाचेर देवान भरपूर आशिर्वाद घालून सदांच तुमकां देवाची